एनजीटीन केस चालू आसा ते शेक पॉलिसीचे कितें जातले हाचेर विचार करपाक आयतारा अखिल गोंय शेक धनियांची बसका जाली. पर्यटन हंगाम सुरू जाला आनी शेक धनियांची येणावळ बुडपाक लागल्या. म्हूण सरकारान शेक पॉलिसी चालीक लावपाक अर्ज घेवपाक सुरवात करची अशी मागणी शेक धनियांनी केल्या. आरडीएक्सको खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. एनजीटी कोर्टान ऑर्डर दिल्ली की बीच कॅरिंग कॅपेसिटी आनी सेंडून मॅपींग करून तुमकां लायसन्स दिवचें म्हणून 2014 डिसिजन दितलें. हे गव्हर्मेंटाक ऑर्डर दिल्ली, आमकां ऑर्डर दिवंक नासली. आमी रिस्पॉन्सिबल सिटिजन, आमी सगळे लायसन्स घेवनूच काम करूंक सोदता, धंदो करूंक सोदता. आमकां कितें डॉक्युमेंट्स कितें लाय म्हणून सांगता ते आमी डॉक्युमेंट सबमीट करता. गव्हर्मेंटाचें काम आशिल्लें की बीच कॅरिंग कॅपेसिटी 2014 जावपाक जाय आसली म्हणून. 2014 आसली, 15 आसली, 16 तीन वर्सां जालीं, कित्याक तुमी 2 वर्सां जालीं कित्याक तुमी रावले म्हणून. जालां तें जावं. गव्हर्मेंटान जें आमकां एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब आर्लेकर, तशेंच आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब तवडकर, कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो हे सगळ्यांनी आनी आमचे चीफ मिनिस्टर बाब पार्सेकर हे सगळ्यांनी मेळून शेक ओनराचे आमचे जे ग्रिव्हियन्सीस आसा प्रायव्हेट प्रॉपर्टीचे ते मनार घेतलेले आसा. तेंच्यांनी आमकां खात्री दिल्ली आसा की हे वर्सा तुमकां पर्मनंट सोल्युशन दितले म्हणून, तुमकां सेपरेट शेक पॉलिसी दितले म्हणून, तुमकां 5 वर्सां लायसन्स दितले म्हणून. आनी पावसान जे आमगे नोटिफिकेशन येयला तेजेरूय मातशें फॉलोअप करपाक आमी सगळ्यांची मागण्यो आसा की पावसान कवर करून दवरपाची. आमचे जे नोटिफिकेशन येयला तेंय मान्य करून घेवचे. आनी आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक न्यूज गोंयकारांक ते बारीक बारीक भाटां आसात, बिचार भाटां आसा, जनरेशन जाणट्यांनी आमकां दवरलेली आसा ती भाटार आमकां धंदो करून करपाक नोटिफिकेशन काडून दिवचे. कित्याक हे स्पेशल नोटिफिकेशनान ऑलरेडी आसा, सियाजेड नोटिफिकेशन 2000 ऑलरेडी आसा की सप्टेंबर टू मे काम करूंक जाय म्हणून. आमी कायदो फॉलो करूंक सोदता आनी तेज्या खातीर आमकां गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय. आनी ते सपोर्ट आमकां मेळ्ळे जाल्यार आमी धंदो बरे भशेन करपाक मेळटलो आनी गव्हर्मेंटाकूय फायदो जातलो. हय, नेक्स्ट मिटींग आमी सीएमाची अपॉयंटमेंट मागतले. आनी आमी सबंद गोंयाभरचे शेक ओनरांक रिक्वेस्ट करता की आमी डेट डिक्लेअर करता तेन्ना सगळे सीएमाचे मिटींग येवचे आनी आमचे जे कितें ग्रिव्हियन्सीस आसा आमी तेंचे फुड्यान मांडटले. कित्याक 2 वर्सां जालीं 3 वर्सां जालीं आमी चळवळ चालू केल्ली आसा आनी खंय तरी हाजो निकाल येवपाचे आयज पाळी येयल्ली आसा. आनी तेज्या खातीर आमी सीएमा कडेन लास्ट एक मिटींग मांडटले आनी आमचे प्रपोजल मांडटले. आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आतांचे आमचे जे अर्जंट बेसीस जे जाल्ले आसा, आमकां एकूच मागणी सद्याक आसा, आमचे एप्लिकेशन घेवपाक तेंच्यांनी चालू करची. जे सीआरझेडान आसूं किंवां आमचे लोकल मुन्सिपाल्टीन जे आसा, आमकां टेम्पररी एटलीस्ट स्टार्ट तरी करपाक आमकां पर्मिशन मेळपाक जाय. कित्याक ऑलरेडी सिजन जाल्लो आसा, लोक हांगच्यान गोंयाक येवन गोंयच्यान भायर वचपाक लागलो. हंपी सारक्या, केरला सारक्या लोक वचपाक लागल्या आनी आमचो जो रेवेन्यू आसा तो रेवेन्यू बुडटा. आमचें चालू जावप ना म्हळ्यार गव्हर्मेंटाकच नुकसान, पूण गव्हर्मेंटान आतां भरपूरशें कामां हातीन घेतलीं आसा आनी आमकां खात्री आसा जे एश्युरंस आमकां आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टर तेंच्यांनी आतां तेंच्या चार्ज घेतकच जें काम फुडें केल्लें आसा, आमी स्वताच्या दोळ्यान पळयलां तेंच्यांनी जें काम केलां, जावं आमच्या सीएमान जे भरपूर आमकां मदत केल्ली आसा आनी जी एश्युरंस दिल्ली आसा, तशेंच आमचे लोकल मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर जे आसा आमचे काणकोणचे रमेश तवडकर सर, तेंच्यांनी बी भरपूर हेल्प केला. आमकां खबर आसा फुडें जातलें, पूण तें बेगीच्या बेगीन जावचें. कित्याक आमकां आतां सद्याक धंद्याक नुकसाण जावपाक लागलें आसा. जर धंदो ना जाल्यार गोंयचो इकॉनॉमी टोटली एफेक्ट जातलो. तशें आमचे लोकल लेवलाचेर मुन्सिपाल्टीचो रेवेन्यू वता, पंचायतीचो रेवेन्यू वता. सो आमी मागता जाता तितके बेगीन हाजें सोल्युशन काडून आमकां काम करपाक दिवचें.